मोगा भाव भयणांनो, लुकाचो 4 आविसोर खूब कितें तरी आमकां दाखोळ करता. पयले सुवातेर अरण्यांत दोनया जेजू क्रिस्ताची परिक्षा जाता. जेजूचे नाजारेत आनी गालिलांत परत वचप, त्या सुवातेचेर आसलोले लोक ताका नाकारतात. जेजू आतां काफार्नांत रावंक वेता आनी आपली सेवा मुखार चालूच दवरता. मोनीस ह्या वरवीं सैतानान ताची परिक्षा पळयली. ती मनशा कुळान आयलोली परिक्षा जावन आसली. आयज आमकां असल्या सगळे तरेच्या परिक्षांतल्यान वचूंक जाय आनी मनशान असल्या परिक्षांचेर जैत व्हरूंक जाय. सैतान जेजूक अशें म्हणूंक तयार जालो की जर तुका भूक लागली जाल्यार ह्या फातराचे उणें जावनी अशें तूं कर आनी हे उणें तुज्या कुडी पासत उपकारा पडटले. पूण जेजून सैतानाचें आयकलें ना. खरें म्हणजे ताणें हें पयलींच करूंक जातालें, कारण ही पदवी ताका आसली. पूण ताणें ही पदवी त्या सुवातेचेर उपेगांत हाडूंक ना. जेजू उपाशी आसलो आनी ताचे कुडीक उण्याची गरज आसली. कितें चूक आसली ताणें आपली गरज भागयली जाल्यार? ताणें आपल्या बळाचो उपेग केल्लो जाल्यार तें ताणें आपणाच्या फायद्याक केलें अशें जातलें आसलें. पूण ताका ह्या वेळार आपलें व्हडपण दाखोवण करूंक नाका आसलें. मॅथ्यूचो 4 आविसर आनी 4 वळ सांगता, मनीस फकत उण्यानूच न्हय तर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरतात त्या जण एका उतरा उद्देशींची येता. आयज ह्या संवसारांत हाज्या विरुद्ध घडटा तें आमी पळयतात. आयज सगळ्या संवसारांतलो लोक कुडीची गरज भागोवंक पळयता. आयज मनीस म्हणटा, खायात पियात आनी मौजान दीस सारात, फाल्यां तर मरूंकूच जाय. पूण दोनयाचे आनी आमच्या मदें कितलो बदल आसा हें आमकां हाज्या वेल्यान समजून येता. सैतानान जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांतली सगळी ग्रेसकाय दाखयली, पूण जेजून ह्या संवसारांतली सगळी ग्रेसकाय नाकारली. खरें पळयल्यार हें सगळें दोनयाचें जावन आसलें. आयज देवाच्या राज्यांत वचूंक जाय जाल्यार मनशाच्या जिवितांत बदल हो घडोवन येवंकूच जाय. कारण जोहाचो 3 आविसर आनी 3 वळ सांगता, हांव तुमकां सांगता, नव्यान जल्मले शिवाय कोणूच देवाच्या राज्यांत भितर सरचें ना, म्हणजे देवाचें राज पळोवंक शकना. जेजूच्या जबाबाक व्हड म्हत्व जावन आसलें. मॅथ्यूचो 4 आविसर आनी 10 वळी प्रमाणें अशें सांगता, सोरेस्परा तुज्या देवाकूच बसतले आनी ताजी एकल्याची सेवा भक्ती करतले. उपरांत पावलो आमकां सांगता, 2 कोरिंथकारांक 10 आविसर 3 ते 5 वळींनी, कुडी मासान जेता तें खरें, पूण कुडी मासा प्रमाणें झुजना. कित्याक आमच्या झुजाची हातेरां कुडी मासा प्रमाणें न्हय, पूण देवाचे खातीर कोटां मोडूंक उडोवंक तीं हातयारां पदवेदार आनी देवाची वळख घेना जावच्याक कसली गर्विश्ट शक्ती उपरासता ती आमी मोडून उडयता आनी सगळी मनशाची येवजण क्रिस्ताक खालती जावंक बागयता. उपरांत सैतान जेजू उंच आसलेल्या मंदिराचेर म्हणजेच तेंशेचेर व्हरता आनी सोकला उडी मारूंक सांगता. पूण जेजून सैतानाचें आयकूंक ना. जरी तो मनशाचे कुडी नासलो तरी सादें आनी सोंपे भाशेन मोहिमेचो मुकूट तो घेवंक सोदिनासलो. पयले सुवातेर तो कांट्याचो मुकूट घेवचो आसलो. एकलो अशें सांगता, देवाक 2 कारणांक लागून कोणीय सोडूंक पळयता. पयलें कारण ताचें बळ नाकारूंक आनी दुसरें कारण ताजो नाका तो फायदो घेवंक. पूण दोनूय पातकूच जावन आसा.
कांय जाण अशें म्हणटात, देव जर सुकण्याक दिता तर आमकां कित्याक दिवंक शकना? पूण देवाचें उतर सांगता, उत्पत्तीचो 3रा विसर आनी 19वे वळीन, तूं तुज्या गामाच्या कुश्टान भाकरी खातलो आनी शेकी परत मातयेक वचून मेवतलो, कारण मातये पासून तुजी उत्पत्ती आसा. तूं माती जावन आसा आनी तूं मातयेन वेतलो. मोगा बाबणानो, देवाचें उतर कितलें सादें आनी सोंपें आसा तें तुमी पळयात. तें आमकां सगळें दाखलो करता आनी देवाच्या उतरा भायर ह्या संवसारांत कांयच जावंक शकना. जें कितें घडटा तें सगळें देवाच्या उतरानूच घडत आसा. हें आमकां एक उदाहरण जावन आसा. जर दुसऱ्या देशांत वचून देवाची सेवा करतलो तर त्या देशांतल्या लोकांची पयले सुवातेचेर आमी भास शिकूंक जाय आनी उपरांत देवाची सेवा करूंक आमी तयार जावंक जाय. आमी देवाचें काम करणारे जावन आसात. आमी मनशाच्या हातान घडयल्लीं बावलीं न्हय. जेन्ना अदोनिराम हडसन हाका बर्माचे सुवातेचेर खूब दूख सोंसचें पडलें, तें दोळ्या मुखार दवरून ताचो पूत डॉक्टर एडवर्ड जर्सन अशें म्हणटा की जर आमची सेवा बरी जाली तर अशें समजुचें की आमच्या पयलीं त्या सुवातेचेर सेवा करणाऱ्यान दूख सोंसलें आसा आनी त्या पासत ती सेवा आशिर्वादीत जाल्ली आसा. आमी त्या सेवे पासत कांयच करूंक ना. तर देवाचें उतर आमी जें शिपडलां तें आमच्या पयलीं ज्या मनशांनी त्या सुवातेचेर वचून मागणें केलां त्या पासत हें सगळें घडून आयिल्लें आसा. मोगाळ बाबणानो, हें सगळें सत जावन आसा. आमी आयज हें देवाचें उतर आयकतात, पूण हें देवाचें उतर तुमी जेन्ना आयकतात तेन्ना ह्या पासत जायते जाण मागणी करतात. आपल्या दिमेचेर ते आसात, तुमच्या पासत ते मागणे करतात. जायते दुडूय ते देवाच्या वावरा पासत धाडून दितात आनी त्याच पासत आयज हें फुकट देवाचें उतर तुमकां आयकूंक मेळटा आनी हाचो फायदो तुमी काडूंक जाय. मोगा इश्टानो, जेजू क्रिस्तान फट कितें आनी खरें कितें हें तो सगळें जाणा आसलो. देवाच्या उतरा पासत तो सगळें सोंसूंक तयार आसलो. सैतानाचें ताणें कांयच आयकूंक ना. देवाची परिक्षा कोणाच्यान करूंक जाय? दुसरे सुमर्तीचें पुस्तक 6 विसर आनी 16 वळीन अशें बरयल्लें आसा, तुमी देवाची परिक्षा पळयली तशी परिक्षा पळोवं नाकात. खरें पळयल्यार जेजून आपणाची सेवा नाजारेत ह्या सुवाते वेल्यान सुरू केली, पूण त्या सुवातेचेर ताणें नाकारलो. ताणें ताका मानून घेतलो ना. ताणें देव मंदिरांत आयल्या उपरांत बाकीत पूर्ण केलें. आयझयाचो 61 विसर आनी पयल्यो 2 वळी सांगता, दोनया देवाचो आत्मो मुजेर आयलोलो आसा, कारण गरीबांक बरी खबर दिवच्याक देवान म्हाका मागलोलो आसा. दुखी काळजाच्या मनशाक बुजवण दिवंक, धरून वेलल्यांक सुटका दिवंक, सगळे तरेच्या दुखान आसलेल्यांक तो एकलोच बुजवण दिवपी जावन आसा. लुकाचो 4 विसर आनी पयल्या 2 वळी प्रमाणें आमकां अशें दिसून येता, आमच्या मुखार दोनया जेजू क्रिस्ताची परिक्षा आसा. मॅथ्यू, मार्क, लूक हातून जेजूच्या परिक्षे संबंदी बरयल्लें आसा. जो मात ही घडणी बरयना, कारण तो जेजू देवाचो पूत ह्या वरवीं परगट करता, पूण मनीस ह्या वरवीं ताजी परिक्षा जाली आनी लूक ताका मनशाचो पूत म्हणून दाखलो करता. लुकाचो 3 विसर आनी 38 वळीन सांगलेलें आसा, तो हेनोसाचो, तो शेताचो, तो आदामाचो, तो देवाचो पूत. ही मारीची वंशावळ आसा, जी जेजूच्या घोराण्या संबंदी सोद घेता ती आदामा पर्यंत पावता. तो ताका सुरवातेक सावन पळयता. आमी सुद्दां ह्याच वंशाचे जावन आसात. जरी जेजू मनशाचे कुडीन आयलो
तरी तो पातका मेकळो आसलो. तो पातकी नासलो. जरी ताजी परीक्षा जाली तरी ताणें मनशाक लागून त्या परीक्षेचेर जैत वेलें. जायत्यो अश्यो घडण्यो आसात ज्यो ताजी परीक्षा जातना आमच्या लक्षांत दवरी सारक्यो जावन आसा. पवित्र पुस्तक दाखोळ करता की तो ओतम्यान भरलेलो आसलो आनी मनीस ह्या वरवीं ताजी परीक्षा जावचे पसत ओतम्यान भरची गरज ताका आसली. मोगाळ भाव भयणांनो, हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की ह्या संवसारांत रावता आसतना म्हजेर येणारें संकट हांव म्हज्या बळान पयस करूंक शकना. रोमकारांक चीट 7 आविसर आनी 21 वळीन अशें बरयल्लें आसा, देखून ही चाल हांव देखतां. बरें करूंक सोदता तेन्ना वायट म्हज्या हातालागींच आसा. हें खऱ्यांनीच सोंच जावन आसा. रोमकारांचो 8 आविसर आनी 3 वळीन सांगलेलें आसा, कुडी मासाक लागून तिका सोकत नासली, देखून सुमूर्ती कडेन घोडो नासलेलें तें देवान केलें. पातकाचो नास करच्या खातीर पातकी कुडीच्या रुपकाला खाला. आपल्या पुताक धाडून पातकाचें समर्पण अशें कुडी मासांत आसलेल्या पातकाचेर ताणें अपराधाचें फर्मण मारलें. म्हणून गालेसकारांक बरयल्ले चिटीन पावलो म्हणटा, ओतम्या प्रमाणें चलात आनी कुडी मासाच्यो कुशो पाळूंक तुमी पावची नात. आमकां पवित्र ओतमेची गरज आसा. 2 सुमोर्त 8 आविसर आनी 2 वळ अशें सांगता, देवान इस्रायलाक सांगलें, तुवें ल्हान जावचें आनी तुज्या मनांत जें कितें आसा आनी त्या वरवीं तूं ताज्यो आज्ञा पाळशी की ना हें पळोवच्या पासत तुजो देव यहोवा आनी 40 वर्सां अरण्यांतल्यान तुका चलयलो हाजो उगडास कर. देव तांची परीक्षा घेता. देव वायटान कोणाचीच परीक्षा पळयना. जेजूची परीक्षा जावच्या पयलीं आमकां अशें कळीत केल्लें की पवित्र ओतम्यान ताका अरण्यांत व्हेलो. 40 दीस ताची परीक्षा जाली. लोक सांगता, परीक्षे उपरांत ताका भूक लागली. त्या अरण्यांतल्या परीक्षे उपरांत सैतानान ताची परीक्षा घेवंक ना. आनी एक समजूत घेवंक जाय की सैतान एक मनीस जावन आसा. पवित्र पुस्तक हेंच सांगता. जेन्ना ताणें जेजूची परीक्षा पळयली तेन्ना तो कुडीन आसलो. आमी एक जाणा जावंक जाय, तें म्हणजे सैतान एक हुशार मनीस जावन आसा आनी तो फोटकिरो मनीस जावन आसा. केन्ना केन्ना तो गरज घालणाऱ्या शिवां प्रमाणें जावन आसा आनी कोणाक गिळूंक काय म्हूण तो वाट पळोवन आसता. ताका उजवाडाचो दूत अशें म्हटलेलें आसा. तो विचून काडलेल्यांक सुद्दां फोसूंक पळयता. 1 पेद्रूची चीट 1 आविसर आनी 8 वळीन अशें सांगलेलें आसा. तशेंच 2 कोरिंतकारांक चीट 11 आविसर आनी 14 वळीन कितें सांगलां तें आमी पळोवया. जागरूक रावात. देंवचार तुमचो दुस्मान गरज घालणाऱ्या शिवां सारको आपणाक कोणूय गिरासूंक मेळटा काय म्हूण पळोवन तुमचेर भोंवतणी फिरता. हातून अजाप करी सारकें कांयच ना, कारण सैतान सुद्दां पडझडीत देवदूता सारकें रूप घेता आनी ताणें आयज जें कितें ह्या संवसारांत घडोवन हाडलां तें खूब वायट जावन आसा. सैतानाची जो कोण खुशी करता तो सैतानाचो जावन आसा आनी देवाची जो कोण खुशी करता तो देवाचो जावन आसा. सैतानान जेजूची परीक्षा पळयली. ताणें ताका अरण्यांत व्हेलो. आयज तो तुजी परीक्षा घेवंक फाटीं सरना. आयज तो तुजेर सगळे तरेचे दूख त्रास संकट हाडटा. तुज्या घरांतलें सगलें तो काबार करूंक पळयता. तरी आसतना तूं भावार्थान रावता जाल्यार देव तुका पळयता. आयज जायते जाण इतले गरीब जाल्ले आसात. जायत्या जाणांच्या घरांत कांयच ना, कारण तांची परीक्षा जाता आनी ते परीक्षे उद्देशीं आयज सैतान तुका नाडूंक पळयता. पूण मोगाळ भावा, मोगाळ भयणी,
आयज जरी तुजी परीक्षा जाता जाल्यार तूं भियेनाका. देव तुका केन्नाच सांडिना. ही परीक्षा सदांच तशीच उरची ना. देव तुका आदार दितलो ह्या सगळ्या परीक्षेंतल्यान जैत व्हरूंक. तुका अशें दिसतलें की इतली परीक्षा आसा आनी इतलें म्हजेर दूख आयिल्लें आसा तर आपूण आतां जीव दिल्यार चड बरें. पूण अशें करून तुजें जिवीत सोंपचें ना. आयज देव तुका सांडिना. तुका हें सगळें सोंसूंक तो बळ दिता. त्याच पासत तूं आयज ह्या संवसाराचेर आसा. उत्पत्तीचो 22 आविसोर आनी पयली वळ सांगता, ह्यो गजाली घडले उपरांत अशें जालें की देवान आब्रामाक कोसाक लायलो. ताणें आब्रामाक असो उलो मारलो तेन्ना आब्रामान म्हटलें, कितें हुकूम आसा? देवान आब्रामाची परीक्षा घेवंक ना. ताणें आब्रामाक कोसाक लायलो. तशेंच ताणें इस्रायेलाक 40 वर्सां अरण्यांत व्हेलीं. प्रस्न असो उद्भवता की क्रिस्त खाला पडलो? ना, क्रिस्त खाला पडना. तर ताजी परीक्षा जाली. ताजी परीक्षा जावच्याक देवानूच ताका आदार दिलो अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. जरी सैतानान ताका अरण्यांत व्हेलो पूण सैतानाक ताजेर कांयच अधिकार नासलो. आयज तुजी आनी म्हजी जर परीक्षा जाता तर ती व्हड न्हय. देवान आपले पोरजेची परीक्षा पळयली, आब्रामाची परीक्षा पळयली आनी ताणें जॉबाची परीक्षा पळयल्ली आमकां दिसून येता. पूण तांच्यांनी ताका नाकारूंक जातालो पूण देवाक ताणें नाकारूंक ना. आयज आमचेर दूख आयल्यार आमी देवाक नाकारतात. आमी म्हणटात हें दूख आमचेरूच कित्याक? ओन भावार्थी तर खुशाल आसात. आमी देवाचीं भुरगीं जावन पर्यंत आमचेर हें दूख कित्याक? मोगाळ भावा, मोगाळ भयणी, खरेंच हें दूख जरी तुजेर आयलां जाल्यार दुखांतल्यान वचूंक देव तुका आदार दितलो. इब्रिवांची 7 आविसोर 25 आनी 26 ह्यो वळी अशें सांगता, म्हणटच आतां आमी सदांकाल ताजे उद्देशीं कोण देवा सरशीं वचूंक सोदतात तांकां तो तारण दिवंक शकता. कारण ताचे खातीर देवा मुखार विनंती करूंक तो सासणाक जियेता. खरेंच असल्या महायाज्ञिकाची आमकां आयज गरज आसा आनी तो महायाज्ञीक म्हणजेच दोनी जेजू क्रिस्त जावन आसा. आयज तो ना जाल्यार आमकां संवसारांत कोण ना. ताजे उद्देशींच आमी जियेता. तोच आमकां वाट दाखयता, तोच आमकां शिकयता, तोच आमकां मुखार व्हरता, तोच आमकां सासणाचें जिवीत दिता. आयज जरी आमी कुडीन जियेता जाल्यार आत्मो आमच्या थंय आसा. आत्मो आमकां जिवीत दिता आनी ह्या संवसारांत कशें चलूंक जाय, कशें रावूंक जाय, देवाची भिरांत कशी दवरूंक जाय हें तो आमकां दाखोळ करता. मोगाळ भाव भयणांनो, आयचीं उतरां तुवें आयकल्या. आयच्या उतरां उद्देशीं तुका जायतो आदार मेवला आसूं येत. आयज देव तुज्या सांगाता आसा. जरी तूं दुखान आसची, जरी तूं त्रासान आसची, जरी तूं दुयेंत आसची, जरी तुजे कडेन आसलेलें सगळें काबार जालां जायत, पूण देव तुका सांडिना. तो तुका सोडिना. तो तुका आदार दितलो. सगळें जें कितें तुजें गेलां तें सगळें तुका परत फावो जातलें. तूं देवाचेर पातयेवन राव. आयज जेजू तुका आनी म्हाका पळयता. सगळ्या परीक्षांतल्यान तो आमकां व्हरता. तर मोगाळ भाव भयणांनो, आयची कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया. पूण एक तूं लक्षांत दवर, ही कार्यावळ तुका कशी लागली हें आमकां कळोवपाक तूं विसरूं नाका.